मुखेल व्हड तुमचो भावार्थ धनवळ ना जावंक हें हांवें तुमकां सांगलां. नियाळाक आदार. जुआंव नांवाचो अभाव आवचितूच मारेकार पिडेंत पडलो आनी ताका हॉस्पिटलांत घातलो. ताची घरकान्न ताची सेवा करताली आनी तिका देवाचेर भावार्थ आसलो. म्हजो घरकार बरो जातलोच म्हूण हॉस्पिटलांत ताका एक भाव भेट करूंक आयलो आनी तिका म्हणूंक लागलो, तूं कांयच भियो नाका, हांव तुका आनी तुज्या कुटुंबाक आदार दितलो, तूं आमच्या प्रोटेस्टंट जोम्यांत भितर सर. तिणें जबाब दिलो, म्हजी फिरगोज सोडून तुज्या जोम्यांत भितर सरूंक हांव राजी ना. पयल्या वाचपांत भाग्यवंत पावलू रोमकारांक जेजूची बरी खबर सांगता तेन्ना लिडिया नांवाची बायल आयकता आनी सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरता. शिव वर्तमान जेजू आपल्या शिसांक तांचो भावार्थ दनवळना जावंक शिकोवन दिता. कितें जाता काय आमी जायते पावटी जायत्या रितीरांनी वांटो घेता, दिसा दिसपोटी मिसाक वेता, शिबिरांनी वांटो घेवंक जायती जेजूची शिकोवण घेता. जेन्ना आमचेर अकस्मात पिडा वो उपसयोग घडटात वो घरांत प्रश्न उपजतात तेन्ना आमचो भावार्थ धनवळटा. आमचो भावार्थ थीर धरूंक पवित्र पुस्तक वाचून ताचेर नियाळ करून आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक वावरूंक गरजेचें. सिमांव पेद्रो भाशेन आमी म्हणूंक फावो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. म्हजो थाराव. म्हजो भावार्थ जेजूचेर थीर करूंक दिसा दिसपोटी पवित्र पुस्तक वाचतलों.